कस म्हटलं जे ब्लंडर मॉकरी केले आमच्या लोकांची ऑन म्हादई इश्यू बाय द लोकल गव्हर्नमेंट अँड द सेंट्रल गव्हर्नमेंट. थोडासो मातसो क्रम घेता. इसी एनवायरमेंट क्लियरन्स जे आसा हे सेंट्रल गव्हर्नमेंटान कर्नाटक गव्हर्नमेंटाक दिले आणि दिता आसतना त्या वेळार लोकल गव्हर्नमेंटाक तांच्यांनी कॉन्फिडन्सान घेतलो ना. लोकल इन द सेन्स गोवा गव्हर्नमेंटाक तांच्यांनी कॉन्फिडन्सान घेतलो ना. त्यानंतर एक ट्वीट आयली बाय प्रकाश जावडेकर की आम्ही ऑलरेडी तांकां इसी दिली आणि तातूंत भितर ताणें प्रेस केलो प्रल्हाद जोशी हांकां जे कर्नाटकचे एम पी आसात. ताजो रिस्पॉन्स म्हणून प्रल्हाद जोशींनी तांकां थँक्यू म्हणलें अबाउट डॅट इसी. हे सगळें जाता आसतना गोंयचे सरकार न्हिदिल्लें. गोंयच्या सरकाराक ट्वीट केल्या बरोबर जाग आयली. तांच्यांनी गव्हर्नमेंटान जे एक केला तेतीस सेक्शन 144 जो गोंयान लायला. आमकां पूर्ण खबर आसा हो सेक्शन 144 हो राम मंदिराच्या इश्यूक लागून. गोंयान तश्यो इन्सिडंसीस गोवा इज नॉट डॅट सेन्सिटीव की थंय सामकें कितें तरी रिलिजियस कितें तरी अशें जातलें झगडी जातले कितें जातलें अशें असो विशयूच ना. 20 तारखेक इफी जावपाची आसा. 50th इफी सेलेब्रेशन ताका प्रकाश जावडेकर येवपाची शक्यता आसा आनी येतलो. कारण सिन्स ही बींग इन्फॉर्मेशन अँड ब्रॉडकास्टींग मिनिस्टर ताजे हस्ते ताजें इनॉग्रेशन जातलें. हे सगळें सुरळीतपणे जावचें म्हणून काय हो सेक्शन 144 हांच्यांनी दवरला आनी गोंयचेर अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी हांच्यांनी दादल्या. म्हणजे खंयच एकठांय येवपाचें ना. कारण त्या वेळार इंटरनॅशनल प्रेस सुद्दां गोंयांत आसतली म्हणून ह्या सरकारान 144 जे आसा हे अजूनही कंटिन्यू केला. पण आमी ओगी रावचे ना. 20 तारखेचो कार्यक्रम कारण 20 तारखेक मंत्री पर्यावरण मंत्री गोंयांत येता इफीक लागून गोंयांत येता आनी आमकां अशें दिसूंक लागलें की जे पयर ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हेलें ते ऑल पार्टी डेलिगेशनाक इतलो लाखांनी खर्च केलो तो खर्च करपाची गरज नाशिल्ली. आनी थंय वचून केलें कितें तर जशें मायनींग हितून देखेंगे म्हणून आयले पळय तशेंच वेगळ्या शब्दांतल्यान देखेंगे ह्या मंत्र्यान मांडले. कारण ते मंत्री तांकां कांयच खबर नाशिल्लें अशें तांचें मत आसा. अशें जावंकूच शकना. ही जी फटींगपणां जी आसा पळय ती गोंयकारांक पळयल्या आतां पर्यंत पळयत येल्लें आसा इतल्या वर्सां कशा पद्दतीन हे आमकां झुलयतात. मायनींग विशयान कशा पद्दतीन झुलयले, म्हादय विशयान कशा पद्दतीन झुलयता आनी आतां नाफ्ता विशयान सुद्दां हे सरकार कशा पद्दतीन गोंयकारांक झुलयता फुटयता. हे नाफ्ताचे जे सगळे षडयंत्र जे आसा ते गोंय सरकारान कशा पद्दतीन गोंयान हाडला गोंयान पेरला ह्या विशयान सुद्दां एक मोठो आवाज जो आसा तो मोठो आवाज दामपाचो प्रयत्न हे सरकार 144 कलम लागून करपाचो प्रयत्न करता. पूण हांव ह्या गव्हर्नमेंटाक केंद्र सरकाराक आनी गोंय सरकाराक खास करून सांगूंक सोदतां की तुम्ही 144 कलम लायात किंवा आमकां फासार चडयात. हे विशय गोंयकार आतां मोठ्या प्रमाणान घेतले. केंद्रीय मंत्री हांगा येता. आमी अमित शाह सोडलो ना. अमित शाह कांय वावटे दाखयले. अमित शाहच्या विरोधान आंदोलन केले. दोनदां आंदोलन केले अमित शाहच्या विरोधान आमी म्हादयेक लागून. सो तुमकां जर अशें दिसता आसत की आमी 144 लायले म्हणून दापतले म्हणून आमकां तुमी जाल्यार ते अजिबात शक्य ना. वी वील गो अहेड विथ अवर एजिटेशन.